नमस्कार, पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या कोंकणी खबरापत्रात तुमकां सगळ्यांक येवकार. आतां पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. काँग्रेस आनी इंडी युती जातीवाद कुटुंबवादाचें राजकारण करता. काँग्रेस 60 वर्सां सत्तेत आसली मात सामान्य वर्गांतल्या लोकां खातीर आरक्षणाची वेवस्था करूंक शकली ना, प्रधानमंत्र्यांची टिका. विरोधी पक्ष पुराय ताकीन लागले वेंचणूक प्रचारात. इंडी युतीक लोकांचे फाटबळ मेळोवपाक विरोधी पक्ष वांगडी सक्रीय. मतदानाचे बुथा प्रमाण आकडे जाहीर करपा विशीं दाखल केल्ले याचिकेचेर निवाडो दिवपाक सर्वोच्च न्यायालयान दिलो न्हयकार. स्वाती मालिवाल हल्लो प्रकरणात बिभाव कुमाराक 28 मे मेरेन न्यायालयीन कादय. आणि चोडण पूल बांदपाविशीं जमीन संपादन आणि प्रकल्प अंमलबजावणी प्रक्रिया चालू करपाचे अधिकाऱ्यांक निर्देश. मुखेलमंत्र्यांनी संबंधित अधिकाऱ्यांबरोबर घेतली नियाळ बसका. आता खबरो विस्तारान. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी हिमाचल प्रदेशांतल्या सिरमौर हांगा वेंचणूक भौशीक सभेत उलोवप केलें. काँग्रेस आनी इंडी युती जातीवाद कुटुंबवादाचें राजकारण करता. काँग्रेस 60 वर्सां सत्तेत आसली मात सामान्य वर्गांतल्या लोकां खातीर आरक्षणाची वेवस्था करूंक शकली ना, अशी टिका प्रधानमंत्र्यांनी हे वेळार केली. 60 सालों तक कांग्रेस ने सोचा ही नहीं कि सामान्य वर्ग में भी गरीब होते हैं. क्या ब्राह्मण का बेटे परिवारों में गरीब कोई होता नहीं है क्या? क्या बनिए के परिवार में कोई गरीब होता नहीं क्या? उच्च वर्ण के लोगों के समाज में गरीब लोग होते हैं कि नहीं होते? उनकी परवाह ही नहीं थी, चिंता ही नहीं थी. उनको भी आरक्षण की जरूरत है. कांग्रेस ने हमारे इन समाज को कभी सोचा नहीं. मोदी ने आकर के जिस समाज ये आरक्षण के दायरे से बाहर था, उनको बड़ा सुखी संपन्न माना जाता, उच्च माना जाता था, मैंने उनके गरीब बच्चों के लिए 10% आरक्षण किया और इस देश में कोई झगड़ा नहीं हुआ और किसी का लूट करके नहीं किया. और आज इसके कारण हमारे समाज के लोगों को अलग अलग स्थान पर अवसर मिल रहा है. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी पंजाबांतल्या पटियाला हांगा वेंचणूक रॅलीत वांटो घेतलो. 1971च्या झुजांत पाकिस्तानाच्या 90,000 परस चड सैनिकांनी आत्मसमर्पण केल्लें. जर तेन्ना मोदी आसलो जाल्यार त्याच वेळार करतारपूर ताब्यात घेतलेले, साथियों, यही अशें काँग्रेस प्रधानमंत्र्यांनी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. जिसने सत्ता के लिए देश का बंटवारा किया और बंटवारा भी ऐसा किया कि 70 साल तक हमें करतारपुर साहिब को दूरबीन से दर्शन करने पड़ते थे और हर कोई इंसान अपमान महसूस करता है. मैं कांग्रेस वालों को कहता हूं कि जब बांग्लादेश की लड़ाई हुई, 90,000 से ज्यादा पाकिस्तान के सैनिक सरेंडर कर चुके थे. 90,000 से ज्यादा पाकिस्तानी सैनिक हमारे कब्जे में थे. हुकुम का पत्ता हमारे हाथ में था. और साथियों, मैं विश्वास से कहता हूं, अगर उस समय मोदी होता, अगर उस समय मोदी होता तो मैं इनसे करतारपुर साहब लेकर के रहता, तब जाकर के उनको जवानों को छोड़ता. केंद्रीय घरमंत्री अमित शहा हांणी बिहारांतल्या आरा हांगा वेंचणूक प्रचारात वांटो घेतलो. प्रधानमंत्र्यांनी देशांतल्या आतंकवादाक नश्ट केला अशें म्हणत ह्या वेंचणुकेत भाजपाकूच जैतिवंत करचे, असो उलो घरमंत्री शहा हांणी बिहारवासियांक मारलो. आतंकवाद का नामो निशान मिटा दी. मोदी जी ने इस देश से नक्सलवाद समाप्त किया. बड़ी आयु के लोग होंगे, उनको मालूम होगा हमारा आरा भी नक्सलवाद की चपेट में था, चपेट में था। आज झारखंड, बिहार, ओडिशा, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र पूर्ण रूप से नक्सलवाद से मुक्त क्षेत्र है। और मैं कहता हूं, तीसरी बार मोदी जी को बना दो, छत्तीसगढ़ से भी हम नक्सलवाद को उखाड़ कर फेंक। मोदी जी ने इस देश के 60 करोड़ गरीबों के जीवन में नया उजाला लाने का काम किया। उत्तर प्रदेशांतल्या बलिया हांगा भाजपा फुडारी जे पी नड्डा हांणी वेंचणूक प्रचार सभेत उलोवप केलें। येवपी काळांत फुकट वीज दिवपाची येवजण सरकार हाडटलो अशें जे पी नड्डा हांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें। किचन में सिलेंडर और सिलेंडर के साथ टॉयलेट और टॉयलेट के साथ कोर्टयार्ड, ये 4 करोड़ मकान बने हैं। मोदी जी को तीसरी बार प्रधानमंत्री बनाना है, बलिया को अपनी भागीदारी सुनिश्चित करनी है। अगले 5 साल में 3 करोड़ घर और बनेंगे, ये भी आप नोट कर लीजिए, 3 करोड़ घर। और एक बात और नोट कर लीजिए, वो आप सब पर भी लागू होता है, आप पर भी लागू होता है। आने वाले समय में आपका बिजली का बिल जीरो हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। बिजली मुफ्त हो जाएगी। लोकसभा वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर सगळे राजकीय पक्ष आपल्या पुराय ताकीन वेंचणूक प्रचारात गुंतल्यात। काँग्रेसीचे राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे हे झारखंडातल्या देवघर हांगा आयोजित वेंचणूक प्रचार सभेत वांटो घेतात। ह्या वेंचणूक प्रचार सभेत झारखंडाचे मुखेलमंत्री चंपाई सोरेन उपस्थित आसता। काँग्रेस फुडारी सचिन पायलट पंजाबातल्या आनंदपूर साहिब मतदारसंघात प्रचार करतात। पंजाबातल्या सगळ्या 13 सुवातां खातीर सातव्या पावण्याचेर 1 जुनाक मतदान जातले। बसपाच्यो मुखेली मायावती पंजाबात आयोजित भौशीक सभेत संबोधित करतात। अखिलेश यादव उत्तर प्रदेशातल्या पूर्वांचल वाठारात वेंचणूक प्रचारात वांटो घेतात, जाल्यार इंडी गठबंधनाच्या समर्थनार्थ तेजस्वी यादव बिहारात आयोजित भौशीक सभेत वांटो घेतात। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी दिल्लीचे मुखेलमंत्री अरविंद केजरीवाल हांचेर टिका करतना ताका एक अणभवी चोर म्हळें। एके खबरावाहिनी बरोबर संवाद सादतना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी अरविंद केजरीवाल हांचेर भ्रष्टाचाराचे खर आरोप केल्यात। कमीशन को गाली देते हैं। हमारे देश का चुनावी व्यवस्था ये कहती है कि अगर कोई पार्लियामेंट सीट में अगर किसी कैंडिडेट की मृत्यु हो जाए तो वो चुनाव स्थगित होता है, ठीक है? अगर कोई पार्लियामेंट का कैंडिडेट, उसका स्वर्गवास हो जाए तो वो सीट, चुनाव स्थगित हो जाता है, उसकी डेट बाद में आती है। कोई मुझे बताए कि राजीव गांधी नाम का एक व्यक्ति, जो पार्लियामेंट के चुनाव का कैंडिडेट था, उनकी आतंकवाद में हत्या हो गई। उनकी सीट कैंसिल होनी चाहिए थी, रुकनी चाहिए थी चुनाव, लेकिन उस समय के इलेक्शन कमीशन ने पूरे देश का चुनाव रोक दिया। कोई लॉजिक नहीं था और करीब 21-22 दिन दिए और उनके अस्थि लेकर के पूरे देश में यात्राएं चली और फिर चुनाव की डेट दी गई। तो कौन सा लेवल पे था देश के इलेक्शन कमीशन? और बाद में वो खुद कांग्रेस के कैंडिडेट बन के अडवाणी के खिलाफ चुनाव लड़ रहे थे। आणि आता खबरापत्रात घेऊया एक लहानसोच विसव। देखिए अयोध्या में श्री रामलला मंदिर से नित्य आरती का सजीव प्रसारण प्रतिदिन प्रातः 6 बजे डीडी नेशनल पर। क्या खत्म होगा 17 साल का इंतजार? क्या किंग कोहली और हिटमैन की होगी वर्ल्ड कप में जीत से विदाई? क्या टीम इंडिया है तैयार? देखिए T20 world cup का सीधा प्रसारण 5 जून से डीडी फ्री डिश पर। विसवा उपरांत येवकार. वचुयात मुखावेल्या खबरां कडेन. फाल्यां 25 मेक लोकसभा वेंचणुकेच्या सव्या पावंड्या खातीर मतदान जातलें. 58 लोकसभा मतदारसंघा खातीर फाल्यां मतदान जाता. हातूंत बिहारांत 8, हरियाणात 10, झारखंडात 4, दिल्लीत 7, ओडिशात 6, उत्तर प्रदेशात 14, अस्तंत बंगालात 8 आनी जम्मू काश्मीरांतल्या एका लोकसभा मतदारसंघा खातीर फाल्यां मतदान जातलें. हातूंत भाजपाचे वडील फुडारी धर्मेंद्र प्रधान, मनेका गांधी, मनोहरलाल खट्टर, संबित पात्रा, बासुरी स्वराज आनी मनोज तिवारी, जाल्यार काँग्रेसीचे फुडारी दीपेंद्र सिंग हुड्डा, कुमारी शैलजा, राज बब्बर आनी कन्हैया कुमार, तशेंच समाजवादी पक्षाचे फुडारी धर्मेंद्र यादव आनी पीडीपीच्यो मुखेली महबूबा मुफ्ती हांचे राजकीय फुडारा विशीं फाल्यां मतदान जातलें. सुरक्षीत मतदाना खातीर वेंचणूक आयोगान खर वेवस्था केल्या. पिवपाचें उदक, रॅम्प, शौचालय, व्हीलचेअर ह्या सारकिल्यो मुळाव्यो सुविधा मतदारां खातीर तयार दवरल्यात. तशेंच खंयचीय वायट घडणूक घडची न्हय म्हूण सुरक्षा वेवस्था मतदान वाठारांनी वाडयल्या. मतदानाचे बुथा प्रमाण आकडे जाहीर करपा विशीं असोसिएशन फॉर डेमोक्रेटीक रिफॉर्म्स ह्या बिगर सरकारी संघटनेन दाखल केल्ले याचिकेचेर निवाडो दिवपाक सर्वोच्च न्यायालयान न्हयकार दिलो. सर्वोच्च न्यायालयान ही याचिका दाखल करपा फाटलो हेत आनी दाखल करपाची वेळ हाचेर प्रस्न उपस्थित केलो. सर्वोच्च न्यायालयान याचिका दाखल करपी वकिलाक वेंचणूक प्रक्रिया सुरू जाल्या उपरांत ही याचिका दाखल करपा विशीं प्रस्न केलो. मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी आयज चोडण पुला विशीं संबंदीत अधिकाऱ्यां बरोबर नियाळ बसका घेतली. ह्या बसकेक पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे, मयचे आमदार प्रेमेंद्र शेट, येणावळ सचीव, उत्तर गोंयचे जिल्लोधिकारी, चोडण गांवचे नागरीक, भौशीक बांदकाम खात्याचे मुखेल अभियंते आनी हेर अधिकारी हाजीर आशिल्ले. बसके विशीं म्हायती दितना संबंदीत अधिकाऱ्यांक जमीन संपादन प्रक्रिया, प्रकल्पाची अंमलबजावणी आनी ह्या प्रकल्पा विशीं दर म्हयन्याक नियाळ सादर करचो अशे निर्देश दिल्ल्याचे मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. दोन इशू आशिल्ले, एक चोडणा ब्रीज, दुसरो युएक्यू प्रॉपर्टी. चोडणा ब्रिजाच्या संदर्भातले आमचे लँड एक्विजिशन हो प्रोसेस फास्ट ट्रॅक करपाक लायला. थोडेशे जाण जे लँड ओनर बीन मेळना, तोय प्रोसेस जाता. तेजेर संदीप Jacques being a nodal officer, secretary revenue, तेज्या अंडर टीम काडल्या. ते एवरी 15 डेज फॉलोअप करतले आनी आमी चोडणा ब्रीज हो फास्ट ट्रॅक करतात. दुसरो इशू आशिल्लो युएक्यू प्रॉपर्टी. आमी 812 केसींतल्यो जवळपास 700 केसीस क्लियर जाल्यो. उरता उरले ते डॉक्युमेंट ना आनी ह्या विशया खातीर फक्त उरल्या ते. They are also satisfied with that. तांकां कितें आसत जाल्यार केस वायज रिप्रेजेंटेशन कर म्हटलां. उरता उरला तेंचो एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर लँडच्या बद्दल स डॉक्युमेंट लागताले. ते तेंच्यांनी सांगलां, तांकां सांगलां, तुमी रिप्रेजेंटेशन दिलां तेंच्यांनी, बट लोकांक कन्सिडर करून पॉझिटीव कितें आहा तें डिसिजन घेतले. बट एक गजाल आनी हांव परत रिपीट करता, 2014 उपरांतची थंय जी कन्स्ट्रक्शनां आयल्या ती सरकार मोडटलें म्हणजे मोडटलें. सरकाराच्या जागेन आतां जे कोण जमीन विकता तांकां सरकार वगी रावचें ना. आमच्या कडेन ज्यो केसीस रजिस्टर्ड जाल्या आनी कोणी मयान प्रॉपर्टी घेता आसतना इवेक्यू प्रॉपर्टी जर म्हणून आसत जाल्यार कोणा कडल्यानूच विकती घेवची न्हू. तेंची घरां 100% मोडटलीं. गोंयच्या 30 वर्सां पिरायेच्या टिंकेश कौशीक हाणें 11 मे दिसा मावंट एव्हरेस्टाच्या बेस कॅम्पात पावून हो पावंडो हुपपी संवसारांतलो पयलो ट्रिपल एम्प्युटी हो मान मेळयला. 9 वर्सांचो आसतना हरियाणात विजेचो धपको लागून जाल्ल्या अपघातात टिंकेश हाका दोनूय पांय आनी एक हात वगडावचो पडलो. उपरांत गोंयांत येवन ताणें फिटनेस प्रशिक्षकाचो वेवसाय केलो. खबराकारांक म्हायती दितना टिंकेश कौशीक हाणें हो ट्रॅक आपूण फिटनेस प्रशिक्षक आशिल्ल्यान सोंपो जातलो अशें आपल्याक दिशिल्लें, पूण खर प्रशिक्षण घेवन हो पावंडो हुपपाक आपल्याक यश आयलें अशें सांगलें. I started that journey on 4th of May from Nepal, Lukla, and it was really challenging for me. I faced a couple of challenges, like a couple of times I fall and my health got bad due to acute mountain sickness. I got my oxygen level dropped. and my I got headache and vomiting. But at the end of the day, I have a strong desire to complete that because I want to set an example for other people with disabilities that if you have a great mental health and a strong mental strength, you can also achieve it. And so totally it took me around 8 days. I finished. I started on 4th of May and I completed on 11th of May. So overall it's a 15 days trek, but I finished in 8 days. आदले आप फुडारी आनी आतां काँग्रेस पक्षाच्या तिकिटीचेर लोकसभा वेंचणूक लढोवपी धर्मवीर गांधी हांणी स्वाती मालिवाल प्रकरणांत आम आदमी पक्षाचेर खर टिका केली. आम आदमी पक्षांत कितेंय जावंक शकता असो थोमणो तांणी मारलो. साजिशी पार्टी है, केजरीवाल खुद साजिशी बंदा है, मैं उसको अच्छी तरह जानता हूँ। जिस साजिश के तहत प्रशांत भूषण जोगेंद्र यादव को निकाला गया और जो उस समय जो माहौल बनाया गया उससे मैं तो भयभीत हो गया था, इसलिए मैंने पार्टी छोड़ दिया, इसलिए मैंने इनको इनसे किनारा कर लिया। कुछ भी संभव है आम आदमी पार्टी में, मैं ये कह सकता हूँ। भारतीय जनता पक्षाचे म्हणयारे शहजाद पुनावाला हांणी राहुल गांधी आनी काँग्रेसीचेर टिका केल्या. काँग्रेस पक्ष जातीयवादी समस्यांनी घुस्पला अशी टिका तांणी केली. के शहजादे राहुल गांधी देश के संवैधानिक संस्थाओं पर, सेना पर, सेना के शौर्य पर, इलेक्शन कमीशन पर, जनता पर सवाल खड़े करने का और केवल अपने परिवार और खानदान को बेहतर बताने का एक पुराना उनकी आदत तो है ही, पर अब तो जुडिशरी पर सवाल उठाते हुए शहजादे कहते हैं कि 2 मुख्यमंत्री जेल गए, एक आदिवासी मुख्यमंत्री, एक नॉन आदिवासी मुख्यमंत्री, अरविंद केजरीवाल और हेमंत सोरेन। जुडिशरी ने नॉन आदिवासी मुख्यमंत्री को तो राहत दे दी प्रचार की और आदिवासी मुख्यमंत्री को जेल में ही रखा है। ये सरासर जुडिशरी का अपमान है। ये बताता है कि कैसे कांग्रेस के शहजादे अब अपनी जातिवादी और ओबीसी, एससी, एसटी विरोधी मानसिकता दूसरे संवैधानिक संस्थाओं के ऊपर भी थोपने का प्रयास कर रहे हैं। आता खबरापत्रात घेऊया आणीक एक ल्हानसोच विसव. The VCs didn't really believe us, but they said 3,000 or 300,000 or 3 million. Welcome to the first season of BCubed. The idea you have is not the idea that you're going to likely going to pursue in the long run. Ask me how did it feel to have finished it? To me, it felt as if it was just one more practice. Raw conversation, straight from entrepreneurs' minds. Which it is absolutely perfect. Because it will hamper employment. Climate convos, which is a matter of great concern for all of us, are caused by humans. Sabir is saying it's primarily a change in our habits. Climate change. Because of excessive consumption. All diverse domain practitioners under one roof. Showreel presents Breaking Boundaries with Sabir Bhatia. योगाभ्यास से आपके मन और शरीर में एक ऐसी शक्ति या ऊर्जा उत्पन्न होती है जो आपको ऐसी ताकत देती है जिससे आपके शरीर में कोई रोग, कष्ट और व्याधि नहीं पनपने देती। देखिए आरोग्य योग प्रतिदिन प्रातः 7 बजे, पुनः प्रसारण रात 11:30 बजे, सिर्फ डीडी नेशनल पर। देश का पहला चैनल, देश का अपना चैनल। सबसे जरूरी काम मतदान। देश को सपोर्ट करते हैं, इसीलिए वोट करते हैं। बड़ी जोर शोर से तैयारियां चल रही हैं आपके स्वागत के लिए। इलेक्शन का दिन मतलब छुट्टी नहीं, ड्यूटी का दिन। सोशल मीडिया, मौज मस्ती सब बाद में, पहले ड्यूटी वोटिंग की। वोटर लिस्ट में नाम चेक कीजिए, वोटर सर्विस पोर्टल पे लॉगिन कीजिए। कौन सी डेट, कौन सा बूथ, सब चेक करेंगे, वोट करेंगे। तो जाइए अपनी ड्यूटी निभाइए। ये सिर्फ निशान नहीं, शान है। लोकतंत्र में हमारा भी योगदान है। मेरा वोट मेरी ड्यूटी, मेरा वोट मेरी ड्यूटी। विसवा उपरांत येवकार पळोवया मुखावेल्यो खबरो. पापुआ न्यू गिनी ह्या देशांत पालसाण कोसळपाच्या घडणुकेत 100 परस चड लोकांक मरण आयलें. ह्या घडणुकेत 6 गांव प्रभावीत जाल्यात. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण पालसणां कोसळपाची घडणूक एंगा प्रांतांतल्या काओकलाम गांवात घडली. थळाव्या लोकांनी ह्या घडणुकेत मरण आयिल्ल्यांची संख्या 100 परस चड आसूंक जाय अशें म्हळां. मात अधिकाऱ्यांनी अजून मेरेन हे विशीं स्पश्ट अशें कांयच सांगूंक ना. स्वाती मालिवाल मारपीट प्रकरणात दिल्लीचे मुखेलमंत्री अरविंद केजरीवाल हांचो सचीव बिभव कुमार हाका 28 मे मेरेन न्यायालयीन कादयेत धाडला. खासदार स्वाती मालिवाल हांचेर दिल्लीचे मुखेलमंत्री हांच्या निवासस्थानाचेर हल्लो केल्ल्याच्या प्रकरणात बिभव कुमार अटकेत आसात. स्वाती मालिवाल हिच्या शरिराच्या 3 सुवातांचेर दुखापत जाल्ल्याचे वैजकी नियाळात स्पश्ट जाला. आध्यात्मिक गुरू श्री श्री रविशंकर हांणी दूरदर्शना कडेन संवाद सादतना भारतात पयलीं सावन नारी शक्ती सदांच फुडें आसली. आयज लेगीत बायलां देशाच्या व्हड आनी म्हत्वपूर्ण पदांचेर वावुरता अशें सांगलें. Education Ministry, Saraswati, Human Resource, and then Finance Ministry, Lakshmi. तो इस तरह से देखेंगे तो हम इस देश में पहले श्रीमती और श्री लिखते हैं. We don't like write Mr. and Mrs. We write first women come, Mrs. and Mr., Srimati and Shri. So women are already empowered in this country. If you see Devi Puran, Devi Bhagavat and all that, it said the Mother Divine is the Supreme, you know. So on the earth also we call Mother Earth, Mother India we call. No other nation calls their nation as mother. Bastar वाठारात नक्षलवाद्या आड जाल्ल्या चकमकीत सुरक्षा दळाच्या जवानांनी 8 नक्षलवाद्यांक मारून उडयले. तशेंच घडणूक थळा वयल्यान नक्षलवाद्यांचे सामान ताब्यात घेतले. ही घडणूक छत्तीसगडांतल्या नारायणपूर आनी बिजापूर वाठारात घडली. हाच्या आदीं 10 मेक नक्षलवाद्या आड जाल्ल्या चकमकीत भारतीय जवानांनी 12 नक्षलवाद्यांक मारून उडोवपाक यश मेळिल्लें. आतां मेरेन नक्षलवाद्या बरोबर जाल्ल्या वेगवेगळ्या चकमकीत भारतीय जवानांनी 112 नक्षलवाद्यांक मारून उडयल्यात. छत्तीसगडाचे उपमुख्यमंत्री विजय शर्मा हांणी हे विशीं विस्तारान सांगलें. डीआरजी, बस्तर फाइटर और सीआरपीएफ के जवान संयुक्त ऑपरेशन पर थे और उस समय मुठभेड़ हुआ. मुठभेड़ में वर्दीधारी, हथियारधारी 7 नक्सली और एक आज उसमें और स्पष्ट हुआ तो 8 ऐसे नक्सली मारे गए हैं. ये सुरक्षा बलों के शौर्य का के आधार पर है, उनके भुजाओं की ताकत के आधार पर है. विनम्रतापूर्वक सरकार अपील करती है कि नक्सली सारे, माओवादी सारे मुख्यधारा में जुड़ें, अच्छा जीवन जिएं, पुनर्वास करें. कोई विशेष बात हो तो वह भी हमको स्पष्ट करें, जिसके लिए पहले ही गूगल फॉर्म और ईमेल आईडी वगैरह जारी किया गया है. राष्ट्रीय सुरक्षा सल्लागार अजित डोवाल हांणी भारत खूब नेटान बदलत आसा आनी फुडल्या 10 वर्सात भारत $10 ट्रिलियन अर्थवेवस्था जातली असो विश्वास उक्तायलो. नवी दिल्लींतल्या विज्ञान भवनात शीम सुरक्षा दळाच्या 21व्या पदवीदान सुवाळो आनी रुस्तमजी स्मारक व्याख्यानमाळेच्या कार्यावळीत ते उलयताले. We are living in the changing times. India is changing very fast. In next 10 years, we will be a 10 trillion economy. It's a very, very major achievement and will be the world's third largest economy. It will also have the world's largest workforce. Technically, it will be one of the most advanced countries in many fields like semiconductors, artificial intelligence, quantum computing, high technologies, and various other areas of defense, security, manufacturing, and others. And it will become a hub of that. Are very confident that at the rate we are building our capabilities, we are adding to our intrinsic strength, we are indigenizing our entire dependence for our hardware. IPL cricket सर्तीत आयज सांजे जावपी खेळात सनरायझर्स हैदराबाद पंगड राजस्थान रॉयल्स पंगडा आड दुसऱ्या क्वॉलिफायर मॅचीत खेळटलो. हो खेळ चेन्नयच्या एम ए चिदंबरम खेळा मैदानाचेर जातलो. आतां मेरेन जाल्ल्या 19 खेळात सनरायझर्स हैदराबाद हाणें 10 मॅचींनी जैत मेळयलां, जाल्यार राजस्थानाक 9 मॅचीत जैत जोडपाक शक्य जालें. मंगळारा जाल्ल्या क्वॉलिफायर मॅचीत सनरायझर्स हैदराबाद कोलकाता नायट रायडर्स आड हारलो. ह्या सर्तीत पयल्या 5 पंगडांनी आस्पावीत राजस्थानाचो पंगड निमाण्या पावण्याचेर कोलकाता नायट रायडर्स आड हारलो. ह्या सर्तीचो निमाणो सामनो येता त्या आयतारा जातलो. आनी आतां पळोवया आयचें तापमान. पणजी वेधशाळेन कळीत केला त्या प्रमाण आयचें चडांत चड तापमान 32.6 अंश सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 24.4 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जालां. आनी आतां खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. काँग्रेस आनी इंडी युती जातीवाद कुटुंबवादाचें राजकारण करता. काँग्रेस 60 वर्सां सत्तेत आसली मात सामान्य वर्गांतल्या लोकां खातीर आरक्षणाची वेवस्था करूंक शकली ना, प्रधानमंत्र्यांची टिका. विरोधी पक्ष पुराय ताकीन लागले वेंचणूक प्रचारात. इंडी युतीक लोकांचे फाटबळ मेळोवपाक विरोधी पक्ष वांगडी सक्रीय. मतदानाचे बुथा प्रमाण आकडे जाहीर करपा विशीं दाखल केल्ले याचिकेचेर निवाडो दिवपाक सर्वोच्च न्यायालयान दिलो न्हयकार. स्वाती मालिवाल हल्लो प्रकरणात बिभव कुमाराक 28 मे मेरेन न्यायालयीन कादय. आनी चोडण पूल बांदपा विशीं जमीन संपादन आनी प्रकल्प अंमलबजावणी प्रक्रिया चालू करपाचे अधिकाऱ्यांक निर्देश. मुखेलमंत्र्यांनी संबंदीत अधिकाऱ्यां बरोबर घेतली नियाळ बसका. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आतां तुमी सामाजीक संकेतथळाचेरूय पळोवंक शकतात. ते आमच्या Facebook page DD news Panaji, X handle @DD News Panaji आनी यूट्यूब चॅनल डीडी न्यूज गोवाचेर पळोवंक शकतात. तशेंच डीडी चॅनल आतां टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, डीडी फ्री डिश चॅनल क्रमांक 97 आनी डिश टीव्ही चॅनल क्रमांक 1228चेर पळोवंक शकतात. आनी इतल्यान हें खबरापत्र हांगाच सोंपता. परत मेळुया फाल्यां सांजे 4 वरांच्या खबरापत्रात. तो मेरेन नमस्कार.